इसाइयास 17वो आबेसूर. दामास्का आणि इस्रायला आड. दामास्का विशीं बाकीत पळयात. दामास्क आनीक शार कशें उरचें ना. ताची जातोली निसणटणाची रास. लोक ताची नोगरां सारकींच सोडून वेतलो. हांची जातोली हिंडाक चोरोवाची मैदानां. थंय ते रावतले आनी कोणूच तांकां धांवडावचो ना. एफ्रायमाचें कोट नाच जातलें. तशीच दामास्काची राजवडकी इस्रायेलकारांच्या वैभवाची जाली तशीच जातली. आरामाच्या उरलोल्या जोम्याची गोत उलयता तो सर्वेस्पूर. त्या दिसा जाकोबाचें वैभव देंवतलें. मोठ्ठो आसलो तो जातलो बारीक. जशें लुवणे उपरांत एक मनीस उरलोलीं कोणसां कापून कवळ करता, वो जशें रेफायमाच्या फाळक्यांत लुवणे उपरांत उरलोलीं कोणसां कापतात, तशेंच हांगाय जातलें. फकत उरलोलीं कोणसां पुंजायतलीं. जशें जैतुनाचें झाड आलोयतात तेन्ना जाता तशेंच हांगाय जातलें. 2 वा 3 जैतुनां उंचली खांदयांचेर उरतात आनी 4 की 5 जैतुनां झाडाच्या दुसऱ्या खांद्यांचेर उलयता तो सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव. त्या दिसा मनशां आपल्या रचणारा वाटेन परततलीं. ती आपले दोळे इस्रायलाच्या पवित्र देवा थंय उबारतलीं. आपणेच बांदलेल्या वेदींशी ती परतोची नात. आपल्याच बोटांनी घडलोल्या आशेरा देवीच्या खांब्यांचेर आनी धुपां वेदींचेर ती दोळे घालची नात. इस्रायलाच्या पुतांदुवांचे वाटेर आसलोल्या आमोरकारांच्या आनी हिवकारांच्या शारा नोगरांक घडलोलें तशेंच तो दीस पावतोच लोक तुजीं शारां नोगरां सोडून वेतलो. तांचें जातलें एक ओसाड पडलोलें वरोणें. कित्याक तुज्या तारोणाच्या देवाक तूं विसरलोय आनी तुज्या बोळाच्या खोडपाक तुवें मनांत धरूंक न्हय. कारण आदोनीस देवाच्या मनाक तूं बागो लायताय आनी पोरक्या देवाक भेटयल्लीं झाडांची बियां रोयताय. त्याच दिसा ती किल्लोशी करताय. नवो सकाळ उजवाडलो तसो तुवें रोयिल्ल्या झाडांक फुलां जातात. पूण वायटाचो आनी इलाज नासलोले दुखीच्या दिसा तुजी पिकावळ नाच जातली. हारे हारे वरिश्ठ फौजांचो घळबळो. गरजतल्या दर्या सारको घळबळतल्या राष्ट्रांचो घळबळो. गरजतल्या उदकांच्या लोटा सारको. घडघड्या उदकांच्या लोटा भाशेन राष्ट्रां घडघडटात. तो तांकां धमकायता आनी तीं पयस पयस पळून वेतात. दोंगराचेर वाऱ्यान उपतल्या पोला भाशेन वादोळा मुखार दुल्लीच्या भोंवऱ्या सारकीं तीं नाच जातात. सांज जातो सगलोच आकांत. सकाळ पावच्या आदीं ती नाच जातात. आमकां लुटल्यांत तांचे नशीब हें. आमकां नागोयल्यांत तांचें निर्मण हें. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.